दुधाचे दांत म्हणटात, कारण थोड्या दिसांनी ते पडटात किंवा थोड्या वर्सांनी ते पडटात. आनी खुबशे फावटी लोकांचो असो एक समज आसता की कितें जालें किंवा बाबा ना आसा ते वांकडे आसा किंवा जशें कशी प्रॉब्लेम आसता जाल्यार दे एक्सेप्ट इट थिंकींग दॅट की आतां हे पडटले आनी फुडें ताका बरे दांत येतले. म्हणजे तांचो एक असो समज आसा, म्हणजे दे आर फर्म ऑन देअर बिलीफ सिस्टम की ना फुडले दांत बरे जातले, सारके जातले. पूण हे दांत कशे आयले चलता. हाचे विशीं तुमकां कितें सांगपाचें आसा? आमी दाताची कॅर जितली आमी पर्मनंट दाताची जे लायफ टायम आमचे दात आसता तेजी जशी कॅर घेता तशीच आमकां दुधाच्याय दाताची कॅर घेवपाक जाय. सो जेन्ना दात इरप्ट जाता, पयलो दात तोंडान येता तेन्ना पासून कॅर आमी घेवपाक चालू करपाक जाय. कित्याक जे दुधाचे दात आसता तेज्याच प्रमाणे आमचे पर्मनंट दात येता. फॉर एग्जाम्पल आतां एक दुधाच्या दाताक आतां समज किडला, इन्फेक्शन आसा आनी ते रुटा मेरेन इन्फेक्शन पावला जाल्यार सकयल आमचो बर्ड रेडी आसता पर्मनंट दाताचो, तेज्या रुटा सकयलूच तो पर्मनंट दात आमचो फॉर्मेशन रेडी जाता. सो थंयसर इन्फेक्शन समज पावलें जाल्यार त्या बर्डाकूय अफेक्ट जाता. सो फुडें मागीर दात येतलो तो कितें तरी डिफेक्टीव जावं शकता. सेकंडली आतां समज बिफोर एज जो आमची दुधाचे दात आसा ते पडले जाल्यार पर्मनंट जेन्ना दात येता तेन्ना तेका स्पेस एक एकदां मेळना, मागीर ते वांकडे येता दात. सो ते वांकडे येयल्ले दात मागीर सारके करपाक आमकां फुडें ट्रिटमेंट करची पडटा. सो त्या खातीर दुधाचे दात आसपाक जाय. प्लस आतां दुधाचे दात समज कोणा भुरग्याक मिसींग आसा, स्कुलान वता भुरगो, फुडले दात सगळे काळेच जाल्यार मागीर तेजो कॉन्फिडन्सूय मातसो कमी वता. प्लस तेका उलोवपाकूय डिफिकल्टी जाता. जशें हांवें सांगलें मिसींग आसा ते उलोवपाक लुडबे कशें जाता. सो दुधाचे दातूय तितकेच इम्पॉर्टंट. तांकां मागीर न्यूट्रिशनूय मागीर समज दात सारके ना, दुखता, सूज येता जाल्यार चावूंक तांकां जमना, दुखता. सो तेंचें खावप ऑटोमॅटिकली कमी जाता. न्यूट्रिशनूय इल्लें इल्लें मागीर कमी जाता. ग्रोईंग एजीन सगळ्यान चड न्यूट्रिशन तांकां जाय आसता न्ही, सो मागीर ते अफेक्ट जाले काय तेंचें जनरल हेल्थूय ऑटोमॅटिकली अफेक्ट जाता. सो दुधाच्या दाताची काळजी घेवप तितकीच इम्पॉर्टंट. बरोबर.